म्हज्या मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ह्या म्हयन्याच्या 22 तारखेर आमी करेजमाचो काळ सिंज घालचे मारिफात मागणें करचे मारिफात सुरू करता. करेजमाचो काळ कुरपेचो काळ, तो सादारण उंच दोंगराक चडचे तसल्या अनुभव असो. उंच दोंगराक चडटना आमी हेणे तेणें पळयना. आमचें मन गमन एकच कडेन केंद्रीकृत आसता आनी वयर चडटा पर्यंत आमी जागृत आसता, त्याग करता, त्रास भोगता. तरी आमकां उंच चडोंक जाय. करेजम तसलो काळ, ताच्या वयर आमकां आसचो तो आनंद दोंगरा वयलो संतोश. जशें ताबोर गुड्यार जेजू रुपांतर जालो आनी थंयसर ताचें मुखामळ सुर्या बरी परजळ्ळें आनी ताचें वस्तुरू उजवाडा बरी धवें जालें, तशें तसलो अनुभव जोडूंक हो काळ आमकां आपयता. देवाक अनुभव करी जायी, जेजूचे लागशिल्ल्यान आमी सेवा करी जायी, फाटलाव करी जाय जाल्यार ह्या करेजमाक आमचो पाप साहेब फ्रांसीस 2 वाटो सुचयता. पयली वाट, आमी त्या गुड्यार आयकल्लो ताळो तो गमनान दवरचो. बापाचो ताळो आयकल्लो आनी ताणें म्हणलें, हो म्हज्या मोगाचो पूत, तो म्हाका भोवसड मानवला, ताका तुमी आयका. देखून पयली वाट, आमी देवाक आयकूंक जाय. देवाचें उतर इगर्जेंत देवस्तुते वेळार, ह्या इतर खंयच्याय गडितांनी वाचल्या वेळार तें चीत दिवन आयकत आसतना देवा बापाचो ताळो, ह्या जेजू क्रिस्ताचो ताळोच आमी आयकता. आनी हो ताळो आयकल्लो आमी तो पाळ्ळो जाल्यार ताची खुशी आमी केल्ले बरी जातली. आनी दुसरी वाट पापा आमकां मतीक हाडटा, त्या सिसांनी केल्लें तें आराधन, ते सोम्या मुखार सरपडले, भियेल्ले, तरी जेजून तांकां म्हणलें, उठा, भियेनाकात. आमी सोम्या मुखार सरपडत जाय. प्रत्येक जावन आमकां कश्ट येतना, बेजाराय जातना, दूख येता आसतना, अडकळी येता आसतना, आमी भियेनासतना धैर्यान वचत जाय. अजापां घडोवन दी म्हणून हेणें तेणें धांवचें न्ही. बदलाक जें कितें कश्ट दूख आमच्या जिवनांत येता तें आमच्या कुर्साचो वांटो, तो सोम्याच्या कुर्सा सांगाता, कश्टां सांगाता मेळोवन आमी रुपांतर जावंक ही एक बरी वाट. देखून 2 वाटो उडास दवरया. सोम्याक आयकोवचें आनी ताका साश्टांग नमस्कार करचो. आमी सांगाता चलया, ही गुड्याची वाट सांगाता चलया, सिनोदाची वाट, कश्टांची वाट सांगाता चलया आनी सोम्याचो रुपांतराचो अनुभव आमी करया, ताका लागीं सरया. आमचें जिवीतच रुपांतर जावं दी म्हणून आमी ह्या करेजमा वेळार मागया. तुमकां एक बागी करेजमाचो काळ मागता.